मडगावच्या आवाजाच्या वतीने एक ज्येष्ठ मोठे ग्रामस्थ काही पै फोंडेकार या मोठ्या ग्रामस्थ या घराण्यांतलो एक ज्येष्ठ कलाकार. तशेंच ज्याने ह्या मोठ्या ग्रामात जन्म जरी घेतलो तरी ज्याने गोंयचे आपले कलेत भारताचे नाव जगाच्या हातूंत पावयले अशे नामनेचे एक मोठे आशिक्षण कलाकार लक्ष्मण पै फोंडेकार. आज ताची जन्मशताब्दी वर्स चलता. ताच्या ह्या जन्मशताब्दी आदरांजली ओंपोवपाचे आमच्या मडगांवच्या आवाजान ठरयले आनी तातूंत दोन कामां केली. म्हणजे तांचे जे पूत आहात आकाश ते अमेरिकेक आसतात, तांणी हांगा येवचें आनी तांचे वतीन की हो जो प्रोग्राम आसा ताची आदरांजली ती तांकां स्विकारची. त्याच बरोबर जांचे कडचे जे शिकले आर्ट कॉलेजीक आनी ज्याणे आपल्याक स्वकर्तृत्वान गोंया भितर नामने मेळयले, गोंय भायर नामने मेळयली अशा तांच्या शिश्यां कडच्यान तांकां पुष्पांजली, आदरांजली, फुलांची आदरांजली आनी शब्दांची आदरांजली तांकां ओपची म्हणून हो एक कार्यक्रम मडगांवच्या आवाजान म्हणून म्हणा की फाटीबाब म्हणटाले गोंयचें नांव व्हड करूंक ल्हान जाले प्राण, बनकडीची देवळां जाली लामणदिवे प्राण. तशें हे ल्हान मनशांनी गोंयचें नांव व्हड करपाचें काम केलें आनी ताका आदरांजली ओंपपाक जर आमी विसरले तर आमी कृतज्ञ जातले. आनी म्हणून गोंयच्या आवाजान आज हो कार्यक्रम आयोजीत केला. पूण गोंय सरकारान ताजें कांयच केलें ना. पूण गोंय सरकारान जरी केलें नासत तरी पूण ज्या मनांतल्यान काळजांतल्यान ताका जी आवाज ओंपपाचें काम मडगांवच्या आवाजान केलां तें खूब मोठें काम आसा. आनी म्हणून हांव ह्या मडगांव आवाजाचे आयोजक प्रभव पळय हांचेर मागता की प्रभव आमचे नायक हांव मागता की ताणें तांकां ताचें स्वागत करचें. मडगांवच्या आवाजाच्या वतीन हांगा हजर आशिल्ले लक्ष्मण पै बाब हांचे चले आकाश, निधी, तांची फोंडेकार फॅमिली, सामारी फॅमिली, मावजो फॅमिली, तशेंच हांगा आशिल्ले नामनेचे सगळे गोंयभरचे आर्टिस्ट आनी आयचे स्पिकर जे लक्ष्मण पै बाबा बरोबर तांच्यांनी लागींच्यान काम केलां तांकां आनी लक्ष्मण पै बाबाचे गोंयभरचे वेलविशर्स जे आज हांगा आयल्या तांकां हांव सगळ्यांत पयलीं मना काळजांतल्यान वेलकम करता. आतां लक्ष्मण पै फोंडेकार हांचे बद्दल सगळ्यांक खबर आसा. गोंयचे एक सुपुत्र, मडगांवचे एक ज्येश्ठ मनीस, एक मडगांवकार, तशेंच जे नामनेचे आर्टिस्ट, कलाकार, एक पेंटर आनी गोंयचे एक लेजंड म्हणपाक शकता जांकां पद्मश्री, पद्मभूषण आनी गोमन विभूषण हातून सन्मानीत केलां. अशा एका व्यक्तीन जाणें गोंयभर नांव केलेंच पूण तांच्या कामान तांच्यांनी इंडिये पासून आनी गोंयच्या भायर, इंडियेच्या भायर आनी जगभर तांच्यांनी नांव कमयलें. हांचे जन्मशताब्दी म्हाका करपाक मेळटा हें हांव म्हज्या खऱ्यांनीच भाग्य समजता. आतां लक्ष्मण पै बाबाची आनी म्हज्या आज्याची मैत्री खूब पयलींची आशिल्ली. आमचें जर फॅमिली रिलेशन म्हळें जाल्यार आमचे फॅमिलीचें आनी फोंडेकार फॅमिलीचें रिलेशन बरें पयलींच्यान आसा. आतां हाजें एक एग्जाम्पल म्हळ्यार हांवें पयर एक बूक वाचलो जेन्ना लक्ष्मण पै बाबाक गोमन विभूषणान सन्मानीत केल्ले तेन्ना गोवा आर्ट एंड कल्चरान एक तांचेर बुकलेट छापिल्ली आनी तातूंत भितर दामोदर बाब मावजो हांच्यांनी एक आर्टिकल बरयल्लें. तातूंत तांच्यांनी सांगिल्लें की लक्ष्मण पै बाब जेन्ना गोंया येताले तेन्ना ते सदांच दोन मनशाक मेळटाले. एक तांचे मामा आनी तांचे गुरू रामनाथ बाब मावजो आनी दुसरे बाबू नायक म्हणून. आनी तांकां मेळ्ळ्या शिवाय ते केन्नाच वचनाशिल्ले म्हणून. इतली तांची लागींची मैत्री आशिल्ली. आनी हांव देवा कडेन मागता की फोंडेकार फॅमिली कडेन आमचे हे जे रिलेशन इतले पयलींच्यान आसा ते अशेंच घट उरचें आनी फुडें आनी घट जावचें. आतां हांवें जेन्ना तांचे बद्दल रिसर्च केलो, हांवें तांचे बद्दल वाचलें तेन्ना म्हाका एक गोश्ट कळ्ळी की खऱ्यांनीच तांची ही जी ओवरऑल जर्नी आसा ती खऱ्यांनीच एक इन्स्पिरेशनल जर्नी आसा. आनी हातूंतल्यान आयचें जें जनरेशन आसा तांच्यांनी खऱ्यांनीच इन्स्पिरेशन घेवपाक जाय. तांचें जें हार्डवर्क आशिल्लें
तांचे जे डिसिप्लीन आशिल्ले प्रिंसिपल्स आशिल्ले जातून ते आज ह्या लेवलाचेर पावले आनी तांकां इतलो मान सन्मान मेळ्ळो आनी आज म्हाका खऱ्यांनीच बरें दिसता की हांव तांचे एक सेंटिनरी फंक्शन ऑर्गनायज करता. आतां व्हेरी आमचे लक्ष्मणभाई बाबा बद्दल आनी चड उलोवपाचें म्हाका दिसता हांव चड हांगा उलोवपाचो ना आज. हांव आज फक्त हांगा आयकुपाक आयला जे तांचे बरोबर काम केलां, तांचे बरोबर लागींच्यान काम केलां आनी तांचे स्टुडंट्स जे आमचे बरोबर आज स्पिकर्स आसा तांचे एक्सपिरियन्सीस हांव आयकुपाक आयला आनी तांचे कडल्यान शिकपाक आयला, इन्स्पिरेशन घेवपाक आयला आनी तुमी सगळे हांगा इतले मोठे संख्येन हांगा आयले म्हणून हांव परत एकदां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आज हांगा तांचे शिष्य आसात आमचे महेश बाब वेगुर्लेकर, निरुपा नायक, श्रीधर कामत बांबोळकार, महेंद्र आलवारी बिगपुटाचे, संजय हरबळकर तशेंच गोविंद बाब काळे आनी तांचे आकाश पै हेय हांगा आयिल्ले आसात. ही मोठी नामनेची गजाल. आतां प्रभावान म्हळ्यार बाबू नायका बरोबर ताचो खूब मोठो संबंद आशिल्लो आनी तांचे आनी तांची ओळख म्हणजे भुरगेपण सगळें विठ्ठल वाडीकच गेला पोमा दामोदर सालाच्या फाटल्यान बाबू नायका रावताच्या फाटल्यान तो रावता आनी थंय तांचे भुरगेपण तांचें सगळें शिक्षण थंयच गेलां. आनी तांचें एक आशिल्लें की गोंयक आदर्श जावचें म्हणून ताणें कितें केल्लें की 3 कडेन आपलें हें बदलिल्लें. म्हणजे आर्ट कॉलेजीक लक्ष्मण पै येवचो आनी ताणें तें हें सुदारचें कॉलेज म्हणजे 1977 तो प्रिंसिपल जाल्ले म्हाका याद जाता. ताचे नंतर माहिती आनी इन्फॉर्मेशन खात्याक एक स्पेशल पोस्ट म्हणजे विष्णू नायकाक दिल्लो आनी तिसरें कला अकादेमीक केंकरे घालिल्ले. ह्यो 3 हाडून ह्यो संस्था जाग्यार घालच्यो तांकां मोठें वैभव मेळोवन दिवचें हें बाबू नायकाचें ताणें काम केलें. आनी बाबू नायक कितें आशिल्लें अमेरिके साकून खंय पॅरिसा साकून जर येता तो पयलीं फोन करतालो आमकां अमूक दिसा पावता. बाबू नायक तेन्ना गाडी घेवन ताका हांचे विमानतळाचेर वताले, हांगा येताले मागीर खबऱ्यो मागीर हाजे वेळाचेर सगळ्यो खबरी जाताल्यो. म्हणून ताका लागून एक आज ताका युनीक अशें आसा. आनी दुसरी म्हणात की तांचे शिश्य जे आसा त्या शिश्यांनी आपल्या कारकिर्दीत बरें काम करून जें कितें नांव जोडलां तेन्ना गुरुपद मेळटा आनी गुरुपद मेळिल्ले हे सगळे शिश्य आज हांगा आसात म्हणून आमकां अभिमान जाता. आनी हें तांकां एकठांय करपाचें काम, गुरू आनी शिश्यांक एकठांय करपाचें काम मडगांवचो आवाज प्रभाव नायकान हांगा केल्लें हांवें खूब मोठें काम, गरजेचें काम. आनी तातूंतल्यान भावी जी पिढी आसा आज कितलेशे आर्टिस्ट हांगा आयिल्ले आसात, भुरगे आर्टिस्ट आयिल्ले आसात हांगा जे अकादेमी शिकतात आनी अकादेमी शिकल्यात म्हणून तांकां ताजे फुडें ही देख मेळटली अशें हांव मागतां. ताजे पयलीं हांव आमचे आयचे जे मुखेल जे वक्ते आसात आनी तांचे कडेन मागता की ताणें वयर येतना तांकां फुलांचे आदरांजली पुष्पांजली पयलीं प्रभाव नायकान खूब करची.
1946 1946 18 जून राम मनोहर लोहिया गोंयांत आयले आनी राम मनोहर लोहिया विश्रांती घेवपाक ताजो मित्र आशिल्लो ते बसवणे आशिल्ले आनी त्या वेळाचेर गोंय सुस्त आहा गोंयांत कसलोच अधिकार ना आनी म्हणून जेन्ना ते आंदोलन करपाचें ताणें लोकांक जागोवपाक ठरयलें क्रांती दीस त्या क्रांती लोहिया मैदानाचेर जेन्ना पळय लोहियान भाशण केलें त्या वेळाचेर हाजी मन जागृत जालें आनी वय बी त्या हातूंत सत्याग्रहान ताणें भाग घेतलो लक्ष्मण 95 वर्सांचो आनी कोमातली एक बाय किर्तनी जी सगळी बायलां घेवन 90 बायलां घेवन ह्या स्टेशनार आयली की आमी एरेस्ट केल्यार तांकां सोडया ताजे बरोबर तोय आशिल्लो आनी जेन्ना ताका धरलो दुसरे दिसा ताका तें बरोवन सोडलें तूं हांगा रावनाका तूं वच म्हणून म्हणजे फॅमिलीन ताका म्हणलें तूं आसल्यार तूं स्वातंत्र्य सैनिकाक पडटलो हांव तुका वादाक पडटलो तुका तें शिकप कर म्हूण ताका मुंबय धाडलो आनी तो मुंबय वचून तो शिकलो आनी इतलो शिकलो हुशार मनीस थंय शिकतली त्याच कॉलेजीक ताका नोकरी मेळ्ळी पूण थंय तांचे कांय तेंपान तांच्यान मॅनेजमेंटा कडेन पटली ना म्हणून तो पॅरिसाक गेलो आनी पॅरिसाक वचून ताणें मोठें नांव मेळयलें इतलेंच न्ही जागतीक किर्तीचो तो एक चित्रकार जालो आनी जवळ जवळ हे अजून मेरेन ताणें आपली जिणेंत 110 देशांनी ही सगळी प्रदर्शनां भरयल्या असो प्रदर्शन घेवपी असो पयलींच मनीस आसा आनी म्हणून तांचे आज जे ताच्या पुताच्या हातान जो शिश्यांचो जो सत्कार जाला ती एक ताका म्हाका दिसता आमच्या आकाशाच्या हातान ती एक शिश्याक दिल्ली एक मोठी एक तेल म्हणून जाय आनी तांच्या दोगांचे लक्ष्मण पैचे घराण्यांचे आनी तांचे नातें आज घट्ट जावपाचो संबंद घट्ट जाल्लो आसा हांव ताजे पयलीं आतां फुलांनी पुष्पांजली जाल्यार हांव आतां शब्दांनी पुष्पांजली ताका करपाची करुया हांव पयले सुवातेर आपयता महेश वेंगुर्लेकार आनी महेश बाब वेंगुर्लेकार हे एक नामनेचे चित्रकार आर्टिस्ट तांची फोण्या पणजे एक वेंगुर्लेकार तांची गॅलरी आसा आनी वेगवेगळे तांची प्रदर्शन करता जालींच कितलेशाच गोंय आनी गोंय भायर तांची प्रदर्शनां जाल्यात तांची चित्रां आसल्यात आनी खूब कडेन तांकां नांव साबार पुरस्कार तांकां मेळ्ळ्यात आनी हे खरें खरें खूब मोठें काम गोंयाक मेळिल्लें एक नाम ना गोंयाक मेळिल्ली कीर्त आनी म्हणून हांव चड वेगळें नासतना महेश बाब वेंगुर्लेकार मागता ताणें हांगा येवचें आनी आमच्या लक्ष्मण बाप्पेचेर ताणें आपली दुरुस्त उलोवची जमेल्ले सगळे चित्रकार मित्र कलेचे मोगी मॅनेजमेंट पै सरांचे फॅमिली मेंबर्स आणि म्हाका दिसता म्हजे सगळेच फॅमिली मेंबर आसा चित्रकार म्हटल्याच्या एक छोटेशें करेक्शन करता प्रिंसिपल चे जी एक्स प्रिंसिपल बिकॉज आय एम ऑलरेडी रिटायर्ड तर ते करेक्शन करता आणि त्या ओघात काही गोष्टी आता मला उलयच्यो दिसता पण ज्यो गोष्टी रिपीट जाल्या आपल्या उलयले गेल्या किंवा म्हाका अंदाज आसा उलयले वचून त्यो सोडून थोडेशे वेगळे उलोवंक सोदता हांगा येवचें आनी सेंटनरी सेलिब्रेशन तुमी भाग घेवचो आनी तुमी कितें तरी उलोवचें आतां कितें उलोवचें हो प्रश्न पडटाच तर अशा वेळार म्हाका दिसलें कॉलेजचो एक एक्स माजी प्राचार्य आणि शिक्षण आणि सर प्रिन्सिपल म्हणून त्या कॉलेजीत कनेक्ट जाल्ले 1977ची गजल ते त्या वेळा आयले तर ह्या सगळ्या गोष्टी धरून म्हाका दिसता हांवें अशेंच कितें तरी उलोवचें 77 ते 87 अशी 10 वर्सां सर थंय आशिल्ले हांव त्या वेळा म्हाका याद आसा हांव सराक कसो मेळ्ळा तर हांव विद्यार्थी म्हणून मेळ्ळा 3-4 वर्सां आनी ताज्या नंतर त्यांच्या बरोबरीन काम करपी म्हणून एक चित्रकार टीचर असो मेळ्ळा तर हांवें सराची ही दोनूय रुपां आनी ताजे नंतर जे ऑफकोर्स फिल्डान सराचें कितें काम चालू आसलें तें पळयतालो तर त्या अनुशंगान आय थिंक आय वॉज लिटल लकी सराचें एक म्हणणें आसलें की आर्टिस्टांक कॉलेजींनी आनी हातूंनी वचून शिकोवंक आर्ट कला शिकपाक गरजी ना सर अशें उलयतालो सदांच कला ही तुमी स्वता शिकपाची
मार्गदर्शन येस कॉलेजीने मेळटले ते फक्त मार्गदर्शन आणि तुम्ही ते घेवपाक तुम्ही येवपाक जाय कॉलेज आणि ते तशें घेतले तरच तुम्ही फुडें नांव कमयतले हे त्या वेळचे शब्द माझ्या अजूनही कानात उरतात आणि ताचें कारणय अशें आसा की सराचें सेंटनरी सेलिब्रेशन युगायोगूच जुळून आयला सेंटनरी सेलिब्रेशन अशा वेळा जाता ज्या वेळा सरान 100च्या वयर प्रदर्शनां गोंया भायर आनी अख्ख्या जगाचेर घडोवन हाडली हे म्हाका दिसता सिंबॉलीक आसा आज चित्रकारांक तुमी मुद्दाम विचारात एखाद दुसरें प्रदर्शन घडोवपाचें आनी तें घडोवन हाडपाचें कितलें कठीण आसता कामाचें सातत्य तर जायच तर ते एकठांय हाडून ते वेगवेगळ्या जाग्यांनी ते प्रदर्शन करून तितलीच वाह मेळोवन घेवप हें सादें काम न्ही तर सराच्या कामांसून तें आमकां पळोवपाक मेळ्ळें एक इंट्रस्टिंग गोश्ट म्हाका आनी एक विद्यार्थ्यांच्या दृश्टिकोनांसून आयचो विद्यार्थी हांगा सगळोच आसा असं म्हणेना पण विद्यार्थ्यांक हे असले कार्यक्रम घडोवन हाडपाक बाब प्रणव नायकाचें हांव अभिनंदन करता कारण आज चित्रकलेंतल्या एका बुजुर्गाचो सेंटनरी सेलिब्रेशन करपाचो किंवा हो कार्यक्रम घडोवन हाडपाचो तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी खूब व्हडलें काम ताणें केल्लें आसा हांव कितें हांगा व्यासपीठार आसा म्हणून ताचें कौतूक करिना अगदी टापटूपपणे मोजकोच प्रेक्षक वर्ग घेवन ताणें हें काम केल्लें आसा आनी हें काम किंवा हो असल्यो गोश्टी इट वील गो लॉंग वे तांचें एक कौतुकाची ताळी तांकां दिवपाक जाय हे उलयता आसतना हांव आनी एक गोश्ट मुद्दाम विद्यार्थ्यांक सांगपाची जी वेळ आसा ती वेगळी कारण सराची जर संपूर्ण कारकीर्द जर पळयत जाल्यार जालां कितें सर हे सततचें काम करपी आनी कितलीशी म्हाका 2 ऑपॉर्च्युनिटी जालींचे तेंपार आयल्यो शेवटच्या कार्यक्रमाक सरां बरोबर हांव आसलो ज्या दिसा सरान शेवटचो एक उद्घाटन केल्लें पणजेच्या एका आस्थापनाचेर आर्ट शॉपीचेर त्या वेळा हांव सरा बरोबर आसा आमी उलयताले आनी त्याच नंतर रोखडेच आमकां बातमी आयली की 14 तारखेक अशें घडलां ते आयल्या बरोबर आय वॉज शॉक्ड ताज्या नंतर हांवें एक आर्टिकल सराचेर बरोवपाक घेतलें आनी तें आर्टिकल बरोवपाक घेतल्याच्या नंतर एक गोश्ट म्हाका जाणीव गोश्टीची जाणीव की हांवें सराचें सगळें काम तशें पळोवंकच नाशिल्लें पळयलें पुस्तक म्हजे कडेन पावलें सराचें त्या पुस्तकान जितलें कितें पब्लीश केलें तें पळयलें पण ताज्या पलीकडे सरान काम केल्लें हाचीच म्हाका म्हणजे हो शोध म्हाका लागलो त्या वेळार आनी दुसरे फावट आज जेन्ना म्हाका हांगा येवपाचें आसलें तेन्ना म्हाका दिसता 2-3 जाले हांव तें पुस्तक परत परत चाळटा तर हें कित्याक हांव सांगूंक सोदतां की इतलें काम एक मनीस करूं शकता हें खरें दिसना तर सराचें तें सगळें काम आजच्या विद्यार्थी वर्गा कडेन कशें पावतलें हें आमी सगळ्यांनी पळोवंक जाय आनी तें पळोवचें दुसरी गोश्ट सरान आनी कितें केल्लें तें नुस्तें पेंटिंगां करीत बसलेलें अशें पावूंक सरान जे विशय हाताळ्ळे तुमकां खरें सांगता हांव एक मुद्दम न्ही ताची लिस्ट तयार करून हाडल्या ती लिस्ट तुमकां बोर करपाक न्ही पूण कितलो चौफेर व्यासंग आसलो तांचो कितले विशय ताणें अभ्यासलेले आनी हाताळलेले ते सांगपा खातीर हांव तुमकां फक्त ताची एक नामावली वाचता ताणें लेख बरयले त्याच्या नंतर मुलाखती दिल्ल्यो त्या मुलाखतीन अनेक गोश्टी ते सांगताले एकदा तर कॉलेजीन म्हाका याद आसा आनी एक अशी सिरीज केल्ली कार्यक्रमाची की हांव पेंटींग कशें करता म्हाका कशी स्फूर्ती येता आनी हांव कशें तें इंटरप्रेट करता हाजेरूच एक ती सिरीज जाली इतकी उपयुक्त आसली म्हाका दिसता ह्यो अश्यो गोश्टी घडल्यो भारतीय संस्कृतीचेर ताणें अभ्यास केलो भारतीय संस्कृतीचो अभ्यास मागीर भारतीय तत्वज्ञानाचेर ताणें अभ्यास केलो भारतीय कामसूत्र मागीर राष्ट्रवादी विचारसरणी दवरल्यो हें आजच्या जे पळय घडपी उदयोन्मुख कलाकार आहा तांच्या खातीर हांव उलयतां ताज्या नंतर नवरस गीत गोविंद रामायण महाभारत गांधी बुद्ध पळया कितले चौफेर विशय ताणें हाताळले बुद्ध मागीर प्रकृती आनी पुरुष इंडियन मिनिएचर ऋतुसंवार सारके अत्यंत कितें म्हणया इट इज नॉट इजिली एक्सेसिबल टू एनीबडी अशा प्रकारचे विशय घेवन ताणें ताचेर काम केले
ताज्या नंतर जैन मिनिएचर आणि इंडियन मिनिएचर. भारतीयत्व कितें हें लक्ष्मण पै सरांच्या पेंटिंगांसून ओतप्रोत भरून आसलें. सगळी कडेन फिरले, जगात सगळी कडेन ते गेले, पण म्हाका दिसता भारतीयत्वाचो हो जो खजिनो ताणें हांगाच्यान व्हेल्लो तो तसोच्या तसो परत हांगा हाडून रिकामो केलो. कोणा खातीर? त्या गोंयकारा खातीर. हें तांचें वैशिश्ट्य. प्रत्येकाक नाल्यार आज कितें जाता जाणा, 2 तरी ट्रीप केल्यो फॉरेनच्यो, आमच्यो स्टायल्स बदलता, आमच्यो उलोवपाची पद्दती बदलता. आणि हे अशें न करता ते भारतीयत्वाच्या त्या मुळाक घट्ट धरून आशिल्ले ते सर तांचो आज म्हाज्या सकट सगळ्यांक अभिमान आसूं जाय. आणि त्या खातीर ताचो ह्या गोश्टीचो ताणें अभ्यास करतो. हें सगळें करता करता ताणें ताच्या बरोबरीनूच शास्त्रीय संगीताचो अभ्यास केल्लो. हांव जाणा मातशें लांबता, पण हांव आनी एक 2-4 मिनटां घेता. कितें जालें तांचें सगळें स्वरूप दिसूंक जाय. ताच्या नंतर ताणें भारतीय संगीताचो अभ्यास केलो. आनी संगीताचो अभ्यास नुस्तें करून थांबना, ताणें बासरी वादन शिकलां. बासरी वादनाचे ताणें कॉलेजीन आमच्या खातीर कार्यक्रमूय केले. सतार वाजयताले आनी दिलरुबा सुद्दां वाजयताले. ह्यो गोश्टी ताणें केल्यो. तशेंच ताणें नुस्तें इंडियन म्युजीक कडेन नदर दवरुना, ताणें पाश्चात्या कडेन त्या सायडीनूय नदर दवरली. आनी ताच्या नंतर ताणें जर्मनचो एक संगीतांतलो एक म्युजिशियन, ताजो सुद्दां ताणें बिथोवेन, ताजो सुद्दां ताणें भरपूर अभ्यास केलो. आनी हाजेर केन्ना तरी चर्चेंतसून आमचे कडेन ते उलयताले सुद्दां. आज सगळें सांगपाक वेळ ना आमचे कडेन म्हणून. ताच्या नंतर रशियन कंपोजर, ताजोय ताणें अभ्यास केलो. आनी अशाच परिस्थितीन ताणें अनेक चित्र आपल्या कितें म्हणया आमी आमच्या परंपरेचो अभ्यास करता. इजिप्शियन कल्चर, पॉल क्ली सारको पेंटर आणि मार्क शेगाल सारको पेंटर, ह्या लोकांचो ताणें अभ्यास केलो, ह्या चित्रकारांचो अभ्यास केला. आणि त्याच बरोबर फिलॉसॉफीच्या क्षेत्रात जे कृष्णमूर्ती आणि स्वामी विवेकानंद ह्या सारक्याचो ताणें खूब जवळून अभ्यास केलो. आणि ताजेर ताणें अनेक सिरीज तयार केल्यो. हांवें एका शब्दांनी मांडला जरी, म्हणून ती म्हाका दिसता हे सेंटनरी सेलिब्रेशन साजेशे ही कार्यावळ आज घडून येता. अनेक गोश्टी तांकां आत्मसात आपले मेळ्ळ्यो. ताच्या नंतर तांकां ललीत कलेचो 3 फावटी अवॉर्ड मेळ्ळा. तांचे त्यो डेटी नांव वाचना, तरी पण तुमकां म्हणपाक जाय जाल्यार 61 तांकां ते अवॉर्ड मेळ्ळो, 63 मेळ्ळा आनी 70 मेळ्ळा. ललीत कलेचे बरोबर अशे 3 अवॉर्ड तांकां मेळ्ळा. ताच्या नंतर आज हायेस्ट नागरी अवॉर्ड जे तांकां मेळ्ळे, तातूंत पद्मश्री आणि पद्मभूषण मेळ्ळा तांकां. आनी शिवाय गोंय सरकारान नेहरू अवॉर्ड दिवन सुद्दां 1987 सालांत तांकां फेलिसिटेट केलें. तर अशा ह्या डायनॅमिक व्यक्तिमत्वाचे कलाकार 1977 ते 87 पर्यंत गोवा कला महाविद्यालयात प्राचार्य म्हणून आमकां लाभले. सुदैवान हांव सुद्दां त्यांची खुर्ची नंतर चलयतालो. काय पण तुमकां सांगता की ताणें जें कितें करून दवरलेलें, ताणें हें जें कितें आमच्या समोर दवरलेलें तें प्रेरणादायक काम आसलें. आनी त्या खातीर ही गोश्ट जी आज ह्या संस्थेन करपाक घेतला, तांच्या हांव आनी एकदां तोंड भरून कौतूक करता. आनी हें केल्या बद्दल तांचे आभार सुद्दां पर्सनल लेवलचेर आनी सगळ्यांच्या वतीन हांव मानतां. आनी म्हजे लांबलेले 2 शब्द सांगले. आता तुमच्या बघा निरुपाबाई नायक ही गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट कॉलेजची पहिली चली विद्यार्थिनी पास जाल्या. म्हणजे तिका महत्व आसलें. आणि तेणे साबार पुरस्कार तिका मेळ्ळ्या. प्रदर्शन वेगवेगळे भरल्या. आणि ती वर्कशॉपाय घेता आनी घेता ती घेता. आनी तांचो तांचेर खूब मोठो लागींचो संबंद आशिल्लो. हांव तांचे लेगीत मागता निरुपाबाई कडेन. नमस्कार. हांवें ताच्या वतीन प्रबोध नायकांनी मुद्दाम ह्या कार्यक्रमाक आपयलें, ताचे देव बरें करूं. जगप्रसिद्ध महान चित्रकार आनी म्हजे कॉलेजांतले प्रोफेसर लक्ष्मण पै हाचे विद्यार्थी जावपाक मेळ्ळें हें म्हजें भाग्य. आज ताची याद काडून ताका वर्गां वचपाक ही कार्यावळ हांगा मडगांवां जाता तें बरें दिसता.
चित्रात नवेपणा, आगळेपणा आणि वेगळेपणा आसूंक जाय. तर चित्रकलेचो आस्वाद घेतना मनाक आनंद मेळटा. सर लक्ष्मण पैच्या चित्रांतल्यान हो आनंद मेळटा. ताची वेगळी आनी सौंदर्यात्मक भाव आशिल्ली चित्रकृती लक्ष वेधून घेता. रंग आनी आकार मांडपाची आनी चित्र पितारपाची तांची शैली युनीक. प्रत्येक चित्र एक मास्टरपीस. रागाचेर आदारीत पेंटिंगांत आनी ऑयल पेंटाच्या धब्ब्याचेर पणयेन खरवडून रंगरेशा ज्यो निर्माण केल्यो त्यो प्रत्येक रंगरेशा एक ध्वनी निर्माण करता अशें दिसता. म्युजिकल मूड्स ह्या तेंच्या पेंटिंगांतल्यान हे रंग आनी प्रत्येक रंगाचें खाशेलपण दाखोवपाचो तांचो यत्न संगिता विशयी आशिल्ली तांची जाण आनी ओड दिसून येता. ते बेस बरे बासरी आनी सतार वाजयताले आनी संगिताच्यो तांच्यो जाणीवो तांणी रंगांतल्यान व्यक्त केल्यो. 7वीन आसतना म्हाका एक पुस्तक मेळिल्लें. तातूंत अमृता शेरगील, पिकासो, राजा रविवर्मा, हुसेन तशेंच लक्ष्मण पै हाचो आस्पाव आशिल्लो. तेन्नाच ते गोंयचे मानचित्रकार हें कळ्ळें. तांचे विद्यार्थी म्हूण उपरांत मार्गदर्शन मेळटलें हें तेन्ना सपनान सुद्दां चिंतून नाशिल्लें. पै सर गोंयच्या मुक्ती चळवळींत वांटेकार जाले आनी ते बंदखणींत गेल्ले तें तेन्ना कळ्ळें. उपरांत तांच्या चित्राचो फोटो पळयतकूच म्हाका स्फुरण मेळ्ळें. पै सर आवडटे चित्रकार. हांव 3ऱ्या वर्सान आसतना एक पेंटींग ताका आवडलें. तांणी कौतूक करून म्हळें, क्रिएटीव पेंटींग तुका कळ्ळें. एक दीस तांणी म्हाका आर्टिस्ट म्हणून उलो मारलो. तांणी हांसून उलयल्लें तें वाक्य म्हज्या मनांत आनंदीत खूब दीस उरलें. अजून आसा. हें वाक्य म्हज्या कॉलेज जिवनांतल्या फुडल्या प्रवासाक टॉनीक जाल्लें. रंगकाम बरें जावपाक लागलें. हो मानचित्रकार आमकां सगळ्यांक आपल्या चित्राचो चित्रकले कडेन पळोवपाची नदर आनी मार्गदर्शनाचो ठेवो दिवन गेलो. पण तेतली वाद जशी पेटत उरता तसो ताजो उगडास क्रिएटीव तंद्रेच्या कामात उजवाड दीस पेटत आसा. सराक शतशः प्रणाम. देव बरें. आता तुमच्या मुखार येता श्रीधर बांबोळकार, जे प्रसिद्ध कलाकार, प्रसिद्ध नाट्यकर्मी, चित्रकार, माजी शिक्षक आणि दीनानाथ कला आर्ट ऑफ एज्युकेशन सेंटर, बांबोळकर आर्ट गॅलरी हाचे ते संस्थापक आसात. सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार आनी उर्वर दिवपाक. हरि ओम. आज ह्या दामबाबाच्या पवित्र भूमीत दामोदर ही मडगांव खातीर मठग्रामस्थाची सासाय. त्या सासायेक नमन करता आनी आमचे गुरू लक्ष्मण सर हांकां वंदन करून हांव कांय उलोवपाक सोदतां. पूण हांवें भाशण हाडलें तें म्हजेंच पुस्तक जें 14 गोंयच्या कलाकारांचेर, चित्रकारांचेर हांवें बरयलां. तातूंत सरांचो आस्पाव आसा. तातूंतले कांय भाग हांव वाचतां, पूण कांय रिपिटिशन जावंक शकतात. एक बरें दिसलें की हें शाल जें आंगार आमचें आसा ताका एक वेगळीच उब आसा. म्हज्या आवयचें नांव शाली आनी म्हजे कितले 100 वयर सत्कार जाले घरा शाली आसात आनी आवय शाली. आनी ह्या शालीक जरी आकाशान हें शाल घालता तरी म्हाका सरानूच म्हज्या आंगार हें शाल घातलें सारकें दिसलां आनी ताची उब वेगळीच म्हाका लाभले. त्या उबेचो आदार घेवन फुडलीं सगळीं वर्सां सृजनशील मळार हांव काम करतलो हाची म्हाका खात्री आसा. अशें सांगतात जे भुरगे सैम म्हणजे निसर्ग प्रसन्न आसता ते सदांच कलाकार निर्माण जातात.
ते संगीतकार जावं, ते नाटककार जावं, नृत्यकार आसूं, कोणीय आसूं, लेखक आसूं, आनी मडगांवच्या बाबतींत तें खरें ठरलां. आनी कितलेशेच कलाकार जल्माक आयले. अंदू ज्यांची आनी 2 जाणांची सेंटिनरी सेलिब्रेट जावपाची आसा, ते म्हणजे सिने फोटोग्राफर के वैकुंठ आनी नामनेचे चित्रकार, व्यंगचित्रकार, इलिस्ट्रेटर मारियो मिरांडा. तांची केन्ना सरकाराक याद जातली ती पळोवया. तर इश्टानो, आतांच सांगिल्ल्या प्रमाणे नामनेचे फोटोग्राफर रामनाथ नारायण मावजो हे तांचे मामा. पारंपारीक मूल्यांची जतनाय करपी गौड सारस्वत ब्राह्मण कुटुंबांत तांचें भुरगेंपण केलें. शिरोडेची कामाक्षी रायेश्वर ही तांची कुलदेवता जाल्यार जामालेचो श्री दामोदर तांचें दुसरें श्रद्धास्थान. मुळावें शिकप सुरवातीक मराठींतल्यान दामोदर विद्यालयांत जालें आनी उपरांत 2 वर्सां पोर्तुगीज आनी फुडें इंग्लिशींतल्यान न्यू इरा हायस्कुलांत ताणें शिक्षण घेतलें. मुंबय विद्यापिठाची मेट्रिक्युलेशनची परिक्षा तेन्ना गोंयांत नाशिल्ली म्हणून बेळगांवच्यान तांकां घेवची, पास करचें पडलें. पयर सरांचे मामा रामनाथ मावजो हांच्या फोटो कलाघरांत कुशळ धरून रंगलेपन करपाची तांकां संद मेळ्ळी. आतांच सांगिल्ले प्रमाणे भारतीय शास्त्रीय संगीताची आवड तांचे मदीं मावजो घराण्यांतल्यान तांकां प्राप्त जाली. इश्टानो, मुंबय विद्यापिठाची मॅट्रिक्युलेशन परिक्षा पास जातकच 1943 वर्सा तांच्या बापायन तांकां मुंबय जे स्कुलांत वचपाची आनी विनंती केली, तांकां धाडले. आनी तांच्या शेजरा आशिल्ले नामनेचे चित्रकार दिनानाथ दलाल आनी मुळगांवकार एक गोंयचे 2 नामनेचे चित्रकार ते काळांत तांचे पंटबेल म्हणटा तांचे सारकेच आपलोय पूत प्रसिद्ध जावचो चित्रकले क्षेत्रांत हे विचार करून ताणें तांकां थंय मुंबय हाडपाची वेवस्था केली. पयलेच खेपो मुंबय वचपाचो तांची प्रसंग, पूण ते भियेले ना, कारण ते धाडसी आशिल्ले. जून 1943 वर्सा थंय तुळशी इमारतींत रावपाची तांची वेवस्था जाली. चाळी भायर वरांडाचेर रातचें न्हिदप रावपाची वेवस्था नाशिल्ली. आनी कुपन पद्दतीचेर तांणी जेवण तांकां घेवचें पडटालें भायर खाणावळी. स्वस्तीक लीग जिमनेसियम, मोफतलाल स्विमींग पूल हांकां न चुकयतना ते व्यायाम करपाक पेंवपाक वताले. सकाळचे 1 तास सुमार वॉकिंग करताले. ते मरीन ड्रायव्हर मेळ्ळे. असो हो तांचो नित्याचो उपक्रम. उपरांत कागवेल्या धामांतल्या योगाचें प्रशिक्षण तांणी पुराय केलें. 1949 अदमासाक तांच्या बापायन तांकां तेन्नाचे 10,000 म्हणजे हात कितले आपले पळयात खर्चून माहीमच्या सारस्वत कॉलेजींत एक फ्लॅट विकतो घेवन दिलो. ताच्या आदी जायते खेप तांकां अत्रे प्रिंटींग प्रेस गिरगांव रातचे ऑफिसांतल्या मेजाचेर न्हिदचें पडटालें. म्हणजे कितली बिकट परिस्थिती पळयात. स्वयंशिस्त आनी खरनिश्ठा ह्यो गजाली ऐन तरणाटेपणाच्या घडोवणेक तांकां बऱ्याक पडले. 1943 वर्सा मुळावें चित्रकला शिक्षण जातकच नूतन कला केंद्रांतल्या पुराय नूतन केंद्रांतल्यान ताणें पूर्ण केलें चित्रकलेचें. आनी मागीर ते जे स्कूल ऑफ आर्ट ह्या महाविद्यालयांत तांणी लक्ष्मण पै फोंडेकार हें नांव व्हडलें जाता म्हणजे कशें श्रीधर कामत बांबोळकार म्हणून ताणें काडून तें मोडून फक्त ल्हान नांव दवरलें म्हणजे लक्ष्मण पै. मागीर फुडें जेच्या चित्रकला विभागांत तांची एक शिकोवपा खातीर सहप्राध्यापक म्हणून नेमणूक जाली. सर जे स्कुलांतली शिक्षण पद्दत
ब्रिटीश पद्दतीची आशिल्ली. ताजेर ती शैली ब्रिटीश आशिल्ल्यान तांकां मातशी तेन्ना आटकळ जाताली. पोर्ट्रेट पेंटींग म्हणजे मनशाचें चित्रण, तैलचित्रण, स्थिर चित्रण बी. पूण भारतीय लघुचित्र शैलींत रंगोवपाचो एक विभाग थंय आसलो. ताजे मुखेली आशिल्ले जगन्नाथ अहिवासी. थंयच्यान भारतीय लघुचित्र शैलींतल्या तांच्यो संकल्पना आनी रचना करपी तांकां प्रेरणा मेळ्ळी. महात्मा गांधीचे चले जाव चळवळ चालू जाली पयसर ह्या चळवळीक वांटेकार जाले. खादी कातप, खादीचो वापर करप तांणी सुरू केलो. युवा काँग्रेसचे चळवळींत ते सहभागी जाले. तेन्ना तांणी सुभाषचंद्र बोसाचें एक व्यक्तिचित्र दिलें आनी त्या चित्राची पावणी पृथ्वीराज कपूर हांणी तांच्या दिवार ह्या नाटकाच्या प्रयोगा दिसा ऑपेरा हावसांत नाटक सोंपतकच थंय लोकांक दाखयलें आनी ताचें प्रदर्शन जालें. महात्मा गांधीच्या सांजेचे वेळार जावपी प्रवचनांत ते वांटो घेताले. 1950 वर्सा जीवन म्हणल्यार मरण, मरण म्हणल्यार जीवन, उड्डें नातें, भिरांत आनी प्रारब्ध ही चित्रां तांणी पितारली. ह्या सगळ्या गजालींतल्यान पयस सरांचें राष्ट्रप्रेम उफाळून आयलें. 1946 वर्सा कॉलेजींत निमणे वर्स शिकतना गोंय मुक्ती चळवळींत वांटो घेवपाक ते गोंयांत परत आयले. मडगांवां जाल्ल्या गोवा मुक्ती संग्राम चळवळींत ते वांटेकार जाले आनी पोर्तुगीज सरकारान पुलिसांनी तांकां अटक करून बंदखणींत घाले. पूण तांकां बंदखणींत रावपाक मेळ्ळें ना. तांची इच्छा आशिल्ली आपल्याक बंदखणींत घालून पोर्तुगीजाक धाडचें म्हणून. पूण ते 11 वर्सां पिरायेचे आशिल्ल्यान तांकां बंदखणींत घालें ना. कला शिक्षण पुराय जातकच परत ते मुंबय गेले. हो काळ मुंबय प्रागतीक चित्रकार म्हणजे प्रोग्रेसीव ग्रूप ऑफ आर्टिस्ट पंगडाचे चळवळीचो आसलो. थंय चर्चा सत्रां प्रदर्शनां बी ते करताले. पयसर तेन्ना जो तांणी दोळे लिपोवपी वावर केलो कलेच्या मळार, ताची तेन्नाच्या जे स्कुलांत ज्येश्ठ शिक्षकांक नसाय जाली. ते जलस आशिल्ले ताचेर. ते ह्या शिक्षकांक मानवले ना. गोंयचेच एक नामनेचे चित्रकार FN सुजा हांणी एक नग्न चित्र काडिल्लें, न्यूड पेंटींग. तें प्रदर्शन मांडिल्लें. त्या चित्राचेर तेन्ना कांय लोकांनी निशेध उक्तायलो. तेन्नाचे प्रधानमंत्री श्री मोरारजी देसाय हांणी त्या चित्राचेर बंदी घालपाचो आदेश दिलो. फुडें न्यायालयान त्या चित्राचेर केस चल्ली. पूण ती केस जांणी केस केली तांच्या अगेन्स्ट केली. कलाकाराक अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य जाय, फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन, ह्या मताचे पयसर आसले. हे निमित्त धरून तेन्नाच्या जे स्कुलांतल्या ज्येश्ठ शिक्षकांनी अचकीत तांकां राजिनामा दिवपाक भाग पडले. पूण ते निर्भीड गोंयकार आशिल्ले, खरे काळजाचे कलाकार आशिल्ले. ते तांकां भियेले ना आनी ते स्वाभिमानी आशिल्ल्यान हो अपमान तांकां सुचलो ना आनी तांणी संचालकाक राजिनामा पत्र दिलें. उपरांत ते थंयच्यान पॅरिसाक गेले. थंय तांणी कितलींशींच वर्सां रावलीं. थंय तांकां बरेच कठीण दीस काडचे पडले. ते जे घरांत रावताले त्या घरांत भाडें न दिवपाक नाशिल्ल्यान तांकां तांची चित्र ताणें त्या बायलेक दिलें आनी तांकां अशे तरेन थंय दीस काडचे पडले. ते सांगताले हांगा येतकच एका हातान उजव्या हातान ब्रश आनी दुसऱ्या हातान पाव आनी तातें खावन आमी दीस काडले. संगिता विशीं आतां बरेंच सांगलां तांणी हें केलें. ते जेन्ना आतां सांगता तशें कॉलेजीक आमचे भाग्याचें म्हणजे आमचें तें लोंवयेचें घर आशिल्लें मिरामार, तातूंत कॉलेज चलतालें आनी एका वाठारांत एका फ्लॅटान सायडीन थंयच ते रावताले. तांची चित्रां आमकां दाखयताले नवीं नवीं. आनी तेन्ना आकाश इल्लो आसतालो, तो दवडून दवडून धांवतना तोय मजा हाडटालो आमकां. आय थिंक यू रिमेंबर दॅट. संगीत आयकना तांकां दोळ्यार सामकां संगितांतल्यान आकार दिसताले. सिम्फनी ऑफ लायफ, जिवनाचे स्वरमेळ हें 1955 वर्सा पितारलें
संगीतांतले प्रेरणादायी चित्र आशिल्लें. पॅरिसाच्या 10 वर्सांच्या राबितांत फक्त 3 खेपो ते भारतांत आयले. 1955 वर्सा भारतांत आयले तेन्ना तेन्नाचे प्रधानमंत्री पंडीत जवाहरलाल नेहरू हांकां भेटपाचो तांकां योग आयलो आनी तांची कितलींशींच रेखाचित्र तांणी काडिल्लें फामाद पेंटींग आसा. तशें महात्मा गांधीचें जीवन ही चित्र मालिकाय ताणें पुराय केली. बाकीची मालिका ताणें कितें कितें केल्या ताचो उल्लेख आदींच जाला ते हांव रिपीट करना. 1961 वर्सा पयसरान भारतांत येवपाचें थारायलें. मुंबयचे धक्यार पावल दवरचे तेन्नाच एक खोशयेची गजाल घडली तांच्या जिवनांत, ती म्हळ्यार गोंय पोर्तुगीजाच्या धपचक्यांतल्यान मुक्त जालें. ते खातीर तांकां उपाट खोशी जाली आनी कालिदासाच्या ऋतुसंहार ह्या विशयाचेर तांणी चित्रां रंगयलीं. इश्टानो, म्हाका खबर आसा भाशण लागून वता, खूब जाण उलोवपाचें आसा म्हणून हांव आटोपते घेता. अशें कला क्षेत्रांतलें एक ऋषितुल्य व्यक्तिमत्व जिणेक कांय काळ बदल जाय म्हणून परत गोंयांत रावपाक आयले. गोंयची एक कला संग्रहाक सगळ्यांक खबर आसा श्रीमती शाइस्ता थापर हांच्या कलात्मक बंगल्यांत ते रावले. सादारण 5 वर्सां ते हांगा रावले ते वेळार. आनी शाइस्ता कडेन पै सरांची शेकड्यांनी चित्रां आसात. तांची किंमत कोट्यांनी रुपयाची आसतली. पै सरांचें एक व्हडलें स्वतंत्र चित्र संग्रहालय जावचें अशें तिजो आवेश आसा आनी गोंय सरकारान तिका खंय म्हणल्यार हाजे खातीर आदार करपाक जाय. दिसांचे दिसा कांय वरां ते शास्त्रीय संगीताची ते सुरावट आयकून उबे रावन चित्र करतात. केन्नाच बसून चित्रकला केलें ना. तांकां आमी प्रत्यक्ष दोनापावल पळयल्यात. भारतींत एक गजाल महात्मा गांधी दिसताना आय कोट, लेट winds of all cultures blow into my windows as freely as possible, but I don't want to be blown away by any. हे सांगपाचे उद्देश म्हणजे पयसर जगभर भोंवले. पिकासोचो तांच्या चित्रांचेर इन्फ्लुयन्स आसा, बाकीचे इन्फ्लुयन्स आसा, पूण भारतीयत्व ताणें सोडलें ना. तांच्या प्रत्येक चित्रांत इंडियननेस दिसता. हेच खातीर कारण ताणें गांधीचो विचार आपणयलो. ताणें सगळे जगांत वेगवेगळे संस्कृताय आपणयलो, पूण आपलें भारतीयत्व आनी गोंयकारपण केन्नाच सोडलें ना. अशा ह्या भारतीयत्व आनी गोंयची अस्मिताय आपणायल्ल्या खाशेल्या लक्ष्मण पै शैलीन साकार करपी कला महर्शी निज स्वाभिमानी गोंयकार 14 मार्च 2021 दिसा दोनापावल हांगा संवसाराक अंतरले. हांच्या निमणे अंत्ययात्रेक बाकीचे CM धरून आशिल्ले. CMान हांवें तेन्नाच तांकां सांगलें थंयच तांची देह ठेवल्ली आसतना तांचे खातीर म्युजियम करात. तांचें चिरंतन उरता. ताणें हय म्हूण तेन्ना सांगलां खूब वेळ जाता जाल्यार. आनी तेन्ना तांचो पूत ह्या मठोग्रामा आसता तांकां निमणो अग्नी दिवपाक येयले. लक्ष्मण पै सराच्या आनी कलात्मक जिवनांतल्या तांच्या विद्यार्थ्यांक, कला रसिकांक प्रेरणा लाभूं आनी हो येदो व्हडलो आटाक तुमी आंगार घेतलो. तुवें तुज्या सांगात्यांनी आनी खास करून विशाल बाबान तुमकां हांव, तुमी म्हाजे पेक्षा ल्हान पूण हांव तुमकां नमस्कार करतां. म्हणजे हांव सदांच कर्तुबी मनीस असल्यार म्हजे पेक्षा ल्हान सुद्दां मनशाक हांव नमस्कार करतां. तो नमस्कार तुमकां आनी सदांच दिली. परत एकदां तुमी म्हाका मुद्दम म्हज्या गुरूशी कोण उलोवपाक संद दिली हाजे खातीर दिनवासता. आनी हांगा डॉक्टर काळे सर आसात, आमचे माजी प्रिंसिपल शिरोडकार सर आसात आनी आमकां सगळ्यांक हांव नमस्कार करून हांगाच थांबतां. सगळ्यांक देव बरें करूं. जय हिंद. तुमचे कडेन महेंद्र बाब आल्वारीस. आणि महेंद्र बाब आल्वारीस हे मोठे आर्टिस्ट, तेणे बीग फूट हातूंत ताणें मीरा हे चित्र जे फातराच्या कोरांतलां
आणि तें पळोवपा खातीर जगभरांतल्यान पर्यटक हांगा येतात. म्हणजे पर्यटकांचें आकर्शण गोंया हाडपाचें काम जर करीत आसत तर ताचो खूब मोठो वांटो ह्या महेश बाब आल्वायशा कडेन आसा. आनी म्हणूनच हांव तांगेर मागतां की ताणें ह्या हेतूंत उलोवचें. Good evening, everybody. I'm going to change to English. Not because I don't like speaking Konkani and speak, but these are a few things which, in English, I was very close to, sir. As you all know, now the art college is up in Nalti, but earlier when we studied, we were down at Miramar, and it was flats. I'll just tell you all three things, not taking anything further. The three qualities which sir had. One was he had a lot of humor. I'll tell you one simple example. As you say in Margam, I had to catch a bus, catch a ferry, catch another bus, and go to Miramar. There was a third bus. So total 4 buses, 3 or 4 buses I had to catch. So every week, maybe once in 15 days, I had to come late. And for my bad luck, any time I came late, sir was there in the class. He used to go for his rounds. And it was a common thing happening. When I used to walk in, everybody used to shout, "Are bus is puncture zalo." Okay, that was a joke, a standing joke. One fine day, as I walked inside, sir was there. "Kidha zale re?" Sir, I scratched my head. "As ferry boat puncture zali." So that was the humor what he had. So he was not only an artist, he had a lot of other things. Another thing was he was very generous. We used to work, rather we had only one dark room, and we had to work overtime. We used to work at night in the dark room, and we used to do work of the other people. So it was staying the night in that flat. That flat was next to his house. So as we were working, we used to just walk in, and one fine day, when we were working, we were having just pull out. He goes in and brings pickle and gives us. He says, "See, you all need to eat. It's not only work. You all need to look after your health." So that is what, if I had taken that seriously, today I wouldn't have problems with my legs. And then it went on. We worked till around maybe 10 o'clock. We thought, let's call the day out. And we started putting boards together to make our beds. Suddenly he walks in and says, "What are you all doing?" Sir, we are going to retire, we are going to sleep. He goes home, picks up his cushions from his sofa and brings and gives it to us to use as pillows. So this was the characteristic, his generosity and how what a good person he is. Third was he used to do paintings, and we were doing applied art. He used to say, "Come and see my work." I said, "We are doing painting, and what are we going to do about applied art? It's something different." But he says, "Come and see." So we went. He started explaining to us, this is a positive form, this is a negative form, this, that. So well, some of it is a bouncer, because frankly, I didn't have much feelings for painting. I was doing the applied art. But one day as I was sketching, he happened to be there, and he came to our class and he saw my work, and I was designing a ad for a toothpaste. He said, "Do you know what is this? We have used a lot of negative space, a negative form, and a very small positive form. Now you put this." That's when I realized that what he said in the painting, what was negative and positive forms, we could use in applied art the same formula. And that is what I stuck to. Even after when I was working in the agency, I used a lot of negative space, and that really caught on. So these are things which he really taught us, and I feel till now what he had said, what was his few things are still in me, and today what I am here standing in front of you is his blessings. Thank you. सर्वप्रथम आमचे प्रिन्सिपल गोवा कॉलेज ऑफ आर्टचे परिसरांना नमन करतो. इथे उपस्थित सर्वप्रथम परत
मी प्रभावचं खरंच कौतुक करेन. आणि माझे मित्र विशाल, आम्ही जवळजवळ 25 जास्तच झाले, 25-30 वर्ष झाले आम्ही चांगले मित्र आहोत. आणि मग असे त्याने सांगितलं तसं आम्ही जेव्हा त्यांच्या घरात लक्ष्मण पै सर आम्हाला आपले चित्र दाखवायला न्यायचे तेव्हा ते शाळेत होते वाटतं आणि हाफ पॅन्ट घालून असायचे, इकडे तिकडे तिकडून इकडे फिरायचे. तर ते आणि तुम्ही माझे सर्व चित्रकार मित्रांनो, ह्याच्यामध्ये आज आमचे शिरोडकर सर इथे आहेत, गोविंद काळे सर आहेत, महेश गंगुलेकर माझे प्रिन्सिपल ऑफ गोवा कॉलेज ऑफ आर्टचे, ज्यांचे शब्द तुम्ही ऐकले. माझा खास मित्र इकडे बिस्मार्क डायस आहे, जो मला 1 वर्ष सिनियर होता आर्ट कॉलेजमध्ये. जसं महेंद्राने सांगितलं, मी रिपीट करणार नाही, अनेक गोष्टी आहेत बोलायला गेलो तर त्या संपण्यासारख्या नाही आहे. आणि खूप लोकांनी ते सांगितलेल्या पड्या परत आम्ही त्यात सांगायला गेलो तर ते रिपिटेशन होतात. तर मी 1-2च अनुभव आमच्या सरांचे सांगतो. मी पहिल्यांदा जेव्हा ॲडमिशन घ्यायला आर्ट कॉलेजमध्ये गेलो 1979, आणि देवाने मला माहिती नाही कशासाठी नेमके आमचे प्रिन्सिपलच तिथे उभे होते ऑफिसकडे. आणि मी गेलो, मला आर्ट कॉलेज कसं आहे आतून काय बघितलं नव्हतं. पहिल्यांदाच दर्शन झालं ते लक्ष्मण पै सरांचं झालं. आणि त्यांना एक सवय होती, तुम्हाला खूप आर्टिस्टांना आमच्या माहिती आहे, की चल्ला म्हणायचे. बरोबर खरं, की चल्ला असं म्हणायचे. तर तिला गेला आणि म्हटलं मला ॲडमिशन घ्यायचं आहे. तर मग त्यांनी चौकशी केली, तू काय करतो, तुझे वडील काय करतात, तुला जमणार की नाही, हे ते झालं. आणि जा ऑफिसमध्ये प्रॉस्पेक्टस घे आणि जा. तर ही आमची पहिली ओळख 1979 मे महिना असेल तो अखेरीचा. तर त्याच्यानंतर एक मी मुद्दाम सांगतो, ते सगळ्यांनी बोलले जनरस होते, चांगले होते, तेवढेच कडक पण होते. शिस्तीचा एक टीचर होते ते, शिस्तीचे. आम्हाला त्याने आपल्या हाताला धरून शिकवलं नाही, पण त्यांची पद्धत आणि त्यांचा स्वभाव, ते एक तऱ्हेचा तो आदर सन्मान ते स्वतःहूनच त्यांनी क्रिएट केलेला, ते बघूनच आम्ही त्यांच्याकडून खूप गोष्टी शिकलो. एकदा असेच, आणि त्यांची नेमकी वेळ होती 10:30-11च्या दरम्यान ते फ्लॅटवरून खाली उतरायचे, आमच्याच कॉलेजमध्येच राहायचे आणि वरून ते खाली उतरायचे. उतरल्यावर पहिला शब्द होता त्यांचा, कोणाला भेटले तर बाहेर पिऊन आहे उभा किंवा किती चालला, आणि हा शब्द पूर्ण कॉलेजमध्ये घुमायचा. आणि हे सर येता रे म्हणायचं. आम्ही सगळ्यांचे हात बंद, ब्रश बिश जिथल्या तिथे, म्हणजे एवढे आम्ही घाबरायचो. हे मी मुद्दाम का सांगतो तुम्हाला. आता मी अनेक स्टुडंटांना बघतो आमच्या आर्ट कॉलेजच्या मधल्या सुद्धा, तिकडून आमचे प्रिन्सिपल जात असतील किंवा टीचर जात असतील किंवा इतर कोणी जात, आपल्यामध्येच आहे, तो कोणीही जाऊ दे तिकडे, म्हणजे मानूच ना त्यांना अजिबात. असे स्टुडंट आम्ही पुढे लिहात. आणि आम्ही त्यांना सर म्हटलं, पै सर यात आम्हाला आम्ही कशाशी कडकडतात कळलं, म्हणजे मुद्दाम सांगतात. आणि तसेच एकदा ते जात होते वर्गाच्या बाहेरून, ते सगळ्या अशा माझ्या हातून चालायचे आणि प्रत्येक खिडकीतून बघायचे प्रत्येकाला काय करतात. आणि एका तेव्हा आम्ही तो भाड्याने घेतलेले फ्लॅट बिल्डिंग होती ती, बरोबर नो आमची. तर कसं होतं, प्रत्येकाला वेगळ्या वर्ग द्यायला जागाच नव्हती. एका वर्गात 2nd इयर पण देते, 3rd इयर पण देते, एका वर्गात 4th इयर पण देते, 5th इयर पण देते, असे आमच्या त्या क्लासेस चालायच्या. तर एकदा खिडकीतून एका कोण विद्यार्थी, मला माहीत आहे तो प्रसंग, जर कोणाला माहीत असेल बिस्मार्कला वगैरे तर कदाचित आठवेल, कोण होता तो, ड्रॉइंग करत होता का पेंटिंग करत होता. सरांनी त्याला खिडकीतूनच बघितलं आणि सांगितलं, हे असं कर, आणि तो कॅनव्हास बदल, दुसऱ्या दिवशी परत दुसरा कॅनव्हास घे आणि काम कर, असं त्याला सांगितलं. आणि तो गेला. हा शाळा कळला, सगळ्यात चांगला पाल्या कोण पुढे सर परत, हा दुसऱ्या दिवसा तोच घासून लागलं, त्याच घासून लागलं, नेमकं सर गेलो परत दुसऱ्या दिवसा. परत त्यांनी खिडकीत घेऊन पाहिजे तर त्याचा आर्टिस्ट तो पेंटर, त्याका रोकडे कळले हो तोच तेच घासता म्हणून. भितर येलो, कॅनव्हास घेतलं, काढून त्याच्याकडून आम्ही आपली पुढे किती करतात, बाहेर गेलो गॅलरी, अख्खं कॅनव्हास फाडलं आणि बाहेर उडवलं, दुसऱ्या कर पाण्याचं. म्हणजे हे शिस्तीचं जे हे असतं ना, ते त्यांच्याकडे होतं, कळलं ना.
मग आता आणि एक गोष्टी झाली इकडे ते त्यांचं भवन व्हावं हे व्हावं असे चित्रकार मला वाटतं दीनानाथ दलाल पण मडगावचे असं काहीतरी हां तर त्यांनी दीनानाथ दलालांचं एकच चित्र एवढं प्रसिद्ध झालं जगभर प्रसिद्ध झालं ते शिवाजी महाराजांचं हां हे पेंटिंग जास्त प्रसिद्ध आता एवढे मोठे चित्रकार उगाच लक्ष्मणपय झाले नाही त्यांनी खूप त्रास घेतलेले आहे अथक परिश्रम घेतलेले आहेत तेव्हाच ते कुठेतरी पोचतात आज दीनानाथ दलाल आहेत त्रिंदात आहे अनेक गोव्याचे चित्र मुळगावकर आहेत चिमुलकर आहेत भोसले आहेत असे अनेक चित्रकार हे झाले चित्रकार इतर क्षेत्रातील सुद्धा मोठमोठे मान्यवर आपल्या गोव्याने ह्या भारताला दिलेले आहेत जगाला दिलेले आहेत तर मी अनेक वेळा सरकारकडे बोलताना मी मनोहरबाईकडे पण बोलायचो ते असतात तर कदाचित आमचे स्वप्न पूर्ण पण झालं असतं तर मी नेहमी माझं सांगणं हेच असतं की गोव्यामध्ये एका ठिकाणी कुठेतरी जर होत नसेल एका ठिकाणी तर प्रत्येकाची जागा आहे आमचे बाबू बोरकरांचा गाव आहे मग प्रत्येकाचं गाव आहे जसा पै सरांचा आहे तर त्या ठिकाणी त्यांचं दालन उभारलं आणि त्यामध्ये त्यांचा पूर्ण इतिहास फोटो पुतळे असतील तर पुतळे पेंटिंग हे ते तिकडे लावावं किंवा एक संबंध गोव्यामध्ये एक मोठी जागा एका ठिकाणी देऊ त्याच्यासाठी आम्ही सर्वांनी प्रयत्न करायला पाहिजे माझे मित्र विशाल काकोडे हे नेहमी अग्रेसर असतात अनेक कार्यक्रमामध्ये मी त्यांना पाहतो त्यांनी पण प्रयत्न करावे कुठेतरी तुमचं कामात असाल त्या काय म्हणायचे म्हणपाचे कळलं तुम्ही प्रयत्न करा एका वडिलात थोर चित्रकाराचे पूत म्हणून किंवा इकडे आमचे सर आहेत अनेक आहेत मी त्यांच्याकडे अनेक वेळा मागणी करतो की एका ठिकाणी 10-15 हजार स्क्वेअर मीटर जागा घेऊ मोठं संकुल बांधावं आणि एका संकुलामध्ये प्रत्येक कलाकाराचे एक दालन असावं आणि जेणेकरून ही ओळख येणाऱ्या ह्यांनी जे काम केलं आहे ते येणाऱ्या भावी पिढीसाठी केलेलं आहे आमच्या चित्रकाराने जन्माला येणार आहे त्यांच्यासाठी त्यांची कामं ती प्रेरणादायी ठरतील पण त्यांची कामं जर आम्हाला बघायला नाही मिळाली तर कसं होईल म्हणजे एकच उदाहरण सांगतो आणि मी थांबतो एकच उदाहरण श्रीधर पारसेकर म्हणून मी आताच येताना सरांकडे बोलत होतो एक मोठे व्हायलिन वादक होऊन गेले जे पंडित रविशंकराचे म्हणजे जवळजवळ बरोबरचे आणि त्या तोडीचे ते आपल्या पारसे गावाचे आणि ही माझ्या समोर घडलेली गोष्ट आता तुम्हाला सांगतो मी शिवसेनेचा राज्यप्रमुख होतो जर माहिती नसेल तर थोडं सांगतो मी एखाद्या कार्यक्रमाला पारसे येथे होतो आणि 7-8 तरुण कलाकार वर्ग महाराष्ट्रातून तिथे आले व्हायलिन वादक होते आणि ते लोकांना विचारतात श्रीधर पारसेकरांचं घर कुठे आणि गावातील लोक इथले लोक त्यांना विचारतात कोण श्रीधर पारसेकर कळलं गेले आहे तर श्रीधर पारसेकर तुम्हाला माहिती नाही एवढे मोठे आमचे गुरु ते असं तसं झालं तर तिकडे एक वयस्कर व्यक्ती होती आमच्या आणि मी जरा दूर होतो त्याने झालं तुमका खबर नाही आहे श्रीधर पारसेकर कोणतं आणि त्याने त्यांना सांगितलं अमुक ठिकाणी त्यांच्या जवळच होते जागा ते तिथे गेले आणि जमिनीवरची माती उचलली अशी आणि आपल्या कपाळाला लागली हा रिस्पेक्ट जो असतो ना पण त्यांना इकडे काहीच नाही त्यांचं श्रीधर पारसेकरांचं काहीच नाही ते गोष्ट जसं आता यांचं बघायला पाहिजे तर कोणाकडे काही ठिकाणी तुम्हाला पेंटिंग मिळणार पण ती जर झालं नसलं तर येणाऱ्या संपूर्ण भारतातील लोक कदाचित त्यांचे मित्र येतील अमेरिकेहून ते त्या दालनामध्ये घुसले तर त्यांना सगळ्यांचं दर्शन होऊ शकतं माहिती मिळू शकते थोडंच बोलतो धन्यवाद जेव्हा खुबश्यो मोठी त्याची खबरी सांगून आमकां त्यांनी जिवनाची पेंटी ह्या बोलयला आतां हांव तुमच्या मुखार प्रभू नायकाक आपयता की ताणें काय हांगा तांकां जाहीर करपाचें आसा ताणें करचें जानेवारी 2026 लक्ष्मणभाई बाबाची जन्मशताब्दी सोंपता इट स्टार्टेड इन 2025 आणि 2025 आम्ही गव्हर्नमेंटाक अपील केलें की तांच्या नांवाचेर एक स्टेट फंक्शन जावचें म्हणून पण अनफॉर्च्युनेटली तें जावना आणि ती संदी म्हाका मेळ्ळी
हे एक बरी गजाल जाली. म्हणून आता आम्ही होच फंक्शनाक मेळून आकाशूय हांगा आसा आनी विथ युअर ड्यू परमिशन वी वॉन्ट टू डिमांड टू थिंग्स टू द गव्हर्नमेंट which we will take to the CM also and to the opposition also that Goa College of Arts जे आसा ताका आमी लक्ष्मणभाई फोंडेकाराचें नांव दिवचें कित्याक ती कॉलेज वयर काडपाक तांचो खूब मोठो हात आसा. म्हणटकीच हे एक पयलो डिमांड आसा आनी दुसरो म्हणटा तो जी गोवा युनिवर्सिटी आसा तातूंत तांच्या नांवाचें एक चेर जावचें. हे जावपाकूच जाय कित्याक तांचें कॉन्ट्रिब्युशन जे गोंया खातीर आसा जे आमचे भुरग्यांक खबर आसपाक जाय आनी हे आतां फुडल्या पिळगेक करपा खातीर दे हॅव टू डू इट. जशें जाल्यार आतां संजय सरान सांगलें की फुडले जे जनरेशन आसा तांकां लक्ष्मणभाई बाब कितें आशिल्लें ताचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें आशिल्लें तें कळपाकूच जाय आनी तें आमी तरी विसरपाक दिवपाना. म्हणटकीर सर संजय सर महेश सर महेंद्र सर निरुपाताई आणि श्रीधर सर एक वेळार तुम्ही एक पर्सनल एक्सपिरियन्स तुमचे हांगा सांगले जे खंयच्याच बुकान आसपाना पूण ते आमकांय तातूंतल्यान भरपूर कितें शिकपाक मेळ्ळें आनी तुमी इतले उमेदीन हांगा येवन उलयले म्हणून हांव तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी थँक्स आकाश बिकॉज तुमी हांगा स्पेशली आयले म्हणूनय बी तुमकां कितें यू एक्चुअली तुमी येवप म्हळ्यार आमकां सामकें बरें दिसलें हांगा. थँक्यू. अशोक शिरोडकार हांगा आयल्या प्लीज हांव आमच्या मडगांवच्या आवाजाचे वतीन तांचें स्वागत करचें मागता. आमचे कला अकादमीचे एक प्रोजेक्ट अधिकारी आशिल्ले आनी संत साहित्याचे मोठे अभ्यासक डॉक्टर गोविंदबाब काळे नाट्य कलाकार नाटक आनी बरे पोर्ट्रेट तयार करपी डॉक्टर प्रदीप बोरकार हांचें स्वागत करचें मागता. तीस 2 वर्सां पयलीं ह्या आर्ट कॉलेजीत शिकून तयार जाल्ली आनी गेल्ल्या वर्सा मनोहर पर्रीकाराच्या चित्रकला स्पर्धेक मनोहर पर्रीकार चित्र काडपाचें तातूंत पयलीं बक्षीस मेळिल्लें तें आदिती पुंदे. हांव ताका लायक मागता की ताणें फूल दिवपाचें स्वागत करचें. आतां तुमी सगळे आकाशाची एक मनोगत आयकुपाक उत्सूक जातले हे ते मुद्दम हांगा आयले बरे केसातून. आनी आतां हांव आकाश बाबा लागीं मागता की ताणें आपले एक मनोगत व्यक्त करचें. Thank everyone for coming, especially it's great to see his past students and eminent artists, so thank you. And special thanks to Mr. Pranam Naik. I am actually, he and very versatile Mr. Vishal. I mean, I'm always amazed at your energy. Yeah, we saw it last time as well. No, I'm truly to put together an event like this from your own initiative. Thank you from our heart. I mean, it's an amazing thing that you have done, and I think your feelings around what should be done with that work, I think, absolutely resonate. So, thank you. Thanks a lot. I think you're doing amazing work. His students, I did so I followed Konkani. Unfortunately, somebody has to take some time and teach it to me. So when I come next time for a longer time, I will promise to learn. But I think you guys have done a fabulous job at portraying his character and portraying the paintings, which art was his life. And I'm happy to say that I think from the beginning of his life till the end, because I spoke to him, I think few hours before he passed away, and he made a last painting for me, which I have it with me at home. So till the end, he was still painting, and that is, I think, a very fulfilling life. Nobody can ask for anything more than that. So he lived a great life, and I think your grandfather Babu Naik, I think he was his classmate, and there's one story he used to tell me that they were actually writing an essay to each other. So in his essay, he wrote, "I am well," and to Mr. Babu Naik wrote, "I hope you're also in a well."
So he's telling us that. But I think I remember I think meeting your grandfather. He visited us in Delhi when we were there. So very, very, very fond memories. He always spoke very, very highly of him. So I think that was great. I mean, you guys have done a fabulous job at painting. I want to tell a little bit on one thing which amazed me about Dad was when he used to paint. He never really sketched much, and his control on lines and colors was fabulous. So I was always confused on how that could be. So he doesn't honestly share too much. So but once he told me that it was in his uncle, Mr. Mauso's studio, that at that time there were black and white photographs. So he used to, his job when he was, I think, a teenager, like 11 or 12 years old, his job was to paint color on the black and white photographs. So as a result of that, his control on what the color scheme should be started at a very early age. So that I think was again fortunate, but I think in all his life, and I've talked to some of his relatives as well, that all he thought was about art and painting. So that consumed him, and it was pretty apparent. I know he took part in some freedom struggle during in the 40s in Goa, and I think he was arrested for the first time, and my grandfather, his father, managed to release him. And then he was arrested the next week again. And then I think the Portuguese basically slyly told my grandfather that he needs to leave Goa. Otherwise they'll put him in jail for a pretty long time. So then my grandfather brought him to Bombay at that time. He was admitted in JJ School of Art. So in JJ School of Art, I mean, thanks to my grandfather, they bought him an apartment in Saraswat Colony in Mahim. And I visited, because I went to college in Mumbai, and I visited his apartment each year. So he lived a better life than I did in my hostel, truly. The hostel was really bad, but his apartment was amazing. So thanks to my grandfather to providing all that for my dad. And then, I mean, the students talked about the controversies that happened in JJ School of Art. So he decided to leave. I don't think he really told his father too much on where he was going to go. He just sold his apartment. He got 10,000 rupees, sold his apartment, took the boat to Marseille in France. And I said, well, did you know French? He said, no, I didn't know French. So he learned it. So one of the things he had, I think because I used to ask him, how did you learn so much? How did you learn these instruments? I said, can you teach me? He says, take a book. I'm not that gifted. So there was some ability in him to just grasp music, grasp art. I don't think he knew very well on how that used to happen to him. So some people are blessed. Some people like me have to learn. I mean, not that blessed. So we did pretty fond memories. And then, of course, he was with us in US for a pretty long time, almost 10, 12 years or longer. And there you could feel that, what we felt, and Nidhi and I were talking about it, we felt that something was missing in his life when he was in the US. And wasn't sort of working out as well. And then I think Nidhi orchestrated the move to Goa. And I think the latter part of his life, when he came back, he really enjoyed it. You could see it. I mean, his life was a lot to do. He was very rooted. I think somebody said it as well. Though he traveled the world, but his life was rooted in India, especially in Goa. So it was very, very clear that he loved Goa. You could see it in his paintings. He loved the Indian culture, which he brought out. And he just loved being here. So I'm actually very grateful and thankful to the community for, in his latter part of his life, he had a blast. I mean, he really did. And thanks to all of you who visited him, who gave him such fond memories to remember. So I have nothing but positive things to say. And again, I really want to thank you, Bruno. I think you've done an amazing job to take this initiative by yourself. The little I could do, you come visit. So I'm very grateful to you. Thank you for all the efforts. Thank you for everyone for coming. तशेंच ह्या कॉलेजींतल्यान शिकिल्ले
आनी ज्याने आंतरराष्ट्रीय चित्रांत सगळे प्रदर्शन बी भरलें आसा ती वचून अशे तरूण आमचे आर्टिस्ट राम जोशी हांगा आयिल्ले आसात. ताका प्रभू फुलां फुल्ली बरी दिसता. हो एक घरगुती सुवाळो आमच्या लक्ष्मण बाप्पीच्या शिष्याचो आनी घरचांचो एक घरगुती सुवाळो हो आज आमी हांगा मनयला. आनी ह्या घरगुती सुवाळ्याक तुमी मुद्दम सगळे आयले. आमचे खास करून महेश बाब वेंगुर्लेकार, निरुपा नायक, श्रीधर बांबोळकार, महेंद्र आल्वारीश आनी संजय हरमळकर तांणी आपले त्या भुरगेपणांतल्यान तांचे बरोबरची जी चर्चा जाताली तांचे कडेन शिक्षणा बाबतींत कशें आशिल्लें तें आमकां सांगून एक नवी आमकां तांचे बाबतींतली म्हायती आमकां करून दिली. हें खूब मोठें भाग्याचें. आनी कित्याक आमकां जसो काळ वता तशें आमकां विसरतात, पूण हें विसरपाक जायना म्हणून मडगांव आवाजान मुख्य भावी पिढी खातीर एक नवी जागृती हांवें तयार केल्या आर्टिस्टांची. आनी म्हणून तुमी सगळे मुद्दम ताच्या प्रभावाच्या उल्याक मान दिवन तुमी सगळे आयले आहात. ताका लागून हांव तांचे वतीन तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी एका मोठ्या ग्रामस्थाक एक आमची आदरांजली ओंपपा खातीर तुमी सगळे हांगा हजर जाले. आनी आमी खरें म्हळ्यार भाग्यवान खरें म्हळ्यार तांचे हांगा आदरांजली ओंपपाक आमकां हांगा येवपाक मेळ्ळें. आनी खास करून अमेरिके साकून ताची पूत आनी ताची घरकान्न आनी ताची भुरगीं त्यान मुद्दम आयली. अशें तशेंच ताणें दर वर्साक हांगा येवचें. अशीच ही हांगा ही कितें जागृती करची. आमच्या लक्ष्मण बाबाच्या नांवान सगळे एकठांय मेळून आमच्या तांच्या शिश्यांची एक गेट टुगेदर करचें आनी एक म्हणजे आर्टांचेर ताचें डिस्कशन जावचें अशें हांव तुमचे कडेन मागतां. आनी तुमकां सगळ्यांक आज हांगा येयल्यात तांकां देव बरें करूं म्हणटा.